नमस्कार. सध्या आम्ही पळयता की सांग्याची नाव आज काल सामकी वयर चढत आसा आणि चढपाचें कारण म्हणजे स्पोर्ट्सान आमी काही महिन्यापूर्वी पळयलें की आमचो गोंयचो सांग्या वयलो जो कोटाले गांवांत आसा तो फर्स्ट प्लेयर आमचो सांग्यातलो तो खंय तरी आमचे केरला ब्लास्टर्स ही ISL जी एक टीम आसा थंय सिलेक्ट जाल्लो. सेकंड म्हणल्यार आमचो सिया सरोडे हे बाय आमचे भाटी गांवचे ते स्पेशल ऑलिंपिक्साक आख्खे जगभरान तेणी नांव कमयलें. आनी तिसरो म्हणजे सद्या गोंयांत नॅशनल गेम्स चालू आहा आनी ते नॅशनल गेम्साक आमचे नेत्रावळी गांवचे एक बाबू गांवकर हे भुरग्यान आमचे गोल्ड मेडल मेळयलें. तर सध्या आता आमी आसा भाटी गांवांत आनी हांगा येवपाचें मेन रिजन म्हणजे लास्ट टायम जे आमचे सिया सरोडे जे स्पेशल ऑलिंपिक्साक जेका मेडल्स मेळयली, एक गोल्ड, 2 सिल्वर आनी तितून एक ब्रोंज मेडल, टोटल 4 मेडल मेळयली. आनी तेचो उच्चार आमचे भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन हांणी मन की बात ह्या प्रोग्रामान काडलें. तर आमी पळोवन घेवयात तांकां कशें दिसलें तें. नाव घेतला कशें दिसता तुमकां? आज खरें भरपूर उमेद दिसली. इतकी आज भारत देशा भितर आमची जी भाची आहा म्हाजी सिया सरोदे, आज आमी हेज्या बारीक गांवां आसा वालशां ह्या गांवांक सांग्या वयल्या आनी येदी व्हडले हेजे साकून आमचे आज सियाचें जे भाचीचें आज आमगे अशें जगभर नांव अशें फेमस जाल्या. आनी तितून आमकां सामकी भरपूर उमेद जाली की मोदी जो आज लोकप्रिय आसा प्रधानमंत्री जो आमचो देशाचो आहा नरेंद्र भाई मोदी, हेणी आज तेजी सुद्दां एक नांव घेवप म्हणून आमगे घरां सगळे सामके भरपूर खूश जाले, उमेदीर जाले, सारके हॅप्पी. आमी सदैव तेजे फाटल्यान पयलींच्यान आसा. आमी तेका स्कुलां सुद्दां एक टायम अशी परिस्थिती येयल्ली की तेका शाळेच्यान सुद्दां एडमिशनाक प्रॉब्लम जातालो की तेका शाळें तेका घेतना हें म्हणपा तेजे एग्जामी तेज्यान दिवपा जायनासलेल्यो. म्हळ्यार ते सद्दी तेका म्हणटाले आतां तेका आनी शाळेंत धाडनाका हांव. टिचर सुद्दां खूब अशें म्हळ्यार तेज्यान जावपाना, तेका एग्जामीर की तेका कांयच मार्क्स पडप ना, कांय ना. आमकां आपूण म्हणटाले की तेका तुमी खंय तरी दुसरे कडेन हें करा, नाल्यार तेज्यान ते स्कूल करपा फुडें जावपाना, तुमी तेजेर डिसिजन घेया. तर मागीर आमकां अशें कोण एकट्यान संजय स्कुलाचें नांव दिलें आनी संजय स्कुलां व्हरोन तेका ते टिचर्स मागीर हें अशें करून तेगे इल्लें इम्प्रुवमेंट जालो आनी आयज तें मागीर ऑलिंपिका पावलें. आनी ऑलिंपिका पावन आमच्या सुभाष सरान जे तेगे विजा सुद्दां जायनासले, भरपूर प्रॉब्लेम जालो. आमकां सुद्दां अर्जंट सामकें बॉम्बे वचपा पडलें एक रातीन. आमी केन्ना पावनासले, इतकी भरपूर आमकां हें करून तेगे कश्टाचें तेका फळ मेळ्ळें. आनी आमी मामा अशे 5 जाण तेजे सदैव तेजे फाटल्यान आसा. तुम्ही मन की बात फुल्ल आयकला तुम्ही? आयकला. कितें उल्लेख केलो तुमचो? उल्लेख म्हळ्यार तेगे आयकों अशें बरें दिसलें की तेगे आवय बापूय मेन म्हळ्यार मोदीन आमगे जे प्रधानमंत्र्यान मेन आमकां सांगलें की आज तेगे आवय बापूय नासतना सुद्दां तेणी एक कितें तरी आज इतकी ऑलिंपीक मेळून दाखयलें आसा, इतकी तेणी करून कार्य दाखयलें आसा, इतकी तें आज फुडें पावलेलें आसा. अशें तुमी लोक जे भुरग्यां युथा जे आसा पूण अशें जे ते स्पेशल स्टुडंट जावन ते आज तेणी 2 गोल्ड, 1 सिल्वर आनी 1 ब्रॉन्ज मेळयलें आसा. जर अशें बरे भुरगे सुद्दां कित्याक मेळोवपाक शकना? अशें म्हणून जो आज आमगे सरान मोदी प्रधानमंत्र्यान सुद्दां आमकां एक फुडें भुरग्यांक एक हें दिलें आसा. तुमी सुद्दां अशेंच मुखार सरा म्हणून. मोदीन म्हाजें नांव घेतलेलें. म्हागे आवय नासतना सगळें हें केलें आनी हेल्प बी सगळें ती सगळी केली. आयज टिवीचें सगळें म्हाजें नांव घेवन तेणें वयर काडलें. आनी आतां तुजी मुखार तयारी कितें आसतली? आतां तुजें तें मोदीन हें केल्लें आसा, गुणगान केल्लें आसा, तूं प्रॅक्टीस करीत आसा आनी तूं मुखार अशें गेमी खेळत रावतली? खेळपा चालू आहा, प्रॅक्टीस आजून जाली ना. आतां फुडें तूं कितून पार्टिसिपेट करूं सोदता हेजे उपरांत? आतां एकूच ऑलिंपिक्सान स्पेशल ऑलिंपिक्सान परत पार्टिसिपेट करून सोदता? तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.